नाल दूर दे किती यामध्ये तो हां कितल्या हांगासून 1 मीटर भायर काम चालू कामे काडपाक नमस्कार. आयज हांव नागजर गांवान आसा जो आमच्या वारखंड पंचायत आयज हांगासर प्रोटेक्शन वॉल जे 300 मिटर्स 38 लेक्स आयज हांगासर फावंडेशन स्टोन हांगासर केल्लो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमचे तोरच्या गांवच्या वारखंडचे सरपंच गौरी जोशलकर तशेंच रुपेश आनी तशेंच आमचो चारी आनी तशेंच आमची मयुरी आनी तशेंच म्हाजे सगळे भावानी भयणांनो जे आयज हांगासर तांकां खऱ्यांनीच गरज आसलेली प्रोटेक्शन वॉल हे कित्याक जेन्ना हो रोड हांवेंनूच केल्लो त्या टायमार वारखंड खूब वर्सांचो रोड टॉप केन्नाच कोणी हांगासर लक्ष दिवंक नासलें हो रोड हांवें एक्सटेंड वाडोवनूय घेतलेलो तशेंच सकयल्यान हांगासर प्रोटेक्शन वॉल ना आनी हे सायडीनूय प्रोटेक्शन वॉल ना खूब वर्सां जाल्यार एक्चुली म्हाका दिसता तांकां गरज आसली जे आयज वयर हांगासर सगळो दोंगर कोसोन सकयल येवंक शकता आनी केन्नाय कितें जावंक शकता ताका लागून ही वयली जी प्रोटेक्शन वॉल आहा ती हांवें ऑलरेडी हेच फास्ट घेतलेली की लोकांची घरा सकयल आहा ती केन्नाय कितें जालें जाल्यार तांकां तें सेफ जावचें तेंगे हें वयर सकयल वयचें न्हू कितें वयरसून दोंगरासून कितें फातर येयले जाल्यार आनी कितें येयलें जाल्यार ते सकयल वचोन लोकांच्या घराक डॅमेज जावचें न्हू म्हणून हेच फास्ट प्रोटेक्शन वॉल ही करून घेतलेली आसा अशेंच काम आसतलें म्हाजें जशें आनीकूय सकयली तांकां प्रोटेक्शन वॉल जाय ती बी हेच फास्ट हांव करून घेतलो अशेंच काम आसा म्हाजें जे आयज पेडण्यान खुबशे कडेन कामां म्हाजी चालू आसा जे आयज कामां रोड आतां सद्या रोड हे कामां बंद जाल्लीं आसा तशेंच आमच्या हायवे म्हणूं नाका जो हायवे आयज आमचो नॅशनल हायवे हो जाल्लो आसा हो म्हाज्या टायमार हो हायवे जावंक नासलो हेज्या पयलीं कोण प्रतिनिधी आसलो पळय तेणी ते हायवे हो करून घेतलेलो ताका लागून तो म्हाका दिसता सारको हें जावंक ना कित्याक हें जावंक ना कित्याक त्या रोडाक लागून म्हाका दिसता खुबशी बॅगाय पावली त्या हायवेक लागून ताका लागून हे आयज आमकां लोकांक हें भोगचें पडटा तशेंच हांवें खुबश्यो ट्राय केले खंयसर कोणाक लोकांक असो त्रास जावचो न्हू म्हणून जे आयज हायवेचे आमचो जो ऑथॉरिटी आहा ती तांकां घेवन लोकांचे खंयसर प्रॉब्लम जाता ते ऑलरेडी करून दिल्ले आसा थोडेशे प्रॉब्लम ते सॉल्व करपाचे उरलेले आसा जे आयज थोडेचे उदकाचे प्रॉब्लम हे पावस व सदांच आसतातूच जेन्ना पावसाचो टायम येयलो काय पावस येतातूच जेन्ना पावस येता तेन्ना ते उदक थोडे रोडार उरता ते रोखडेंच आमचें जिरता ताका लागून थोडीशी गटारां ती क्लीन करपाची उरलेली ती ऑलरेडी हायवेक सांगलेलें आसा कालूय बी हांव वचून इन्स्पेक्शन करून ते हांवें ताका पावस पडटा पळय तेन्नाच ताका सांगलेलें इन्स्पेक्शन कर आनी हांवूय गेल्लो त्या टायमार आनी ते सगळे रोडाची खंयची गटारां हें जाल्ली भरलेली आहा ती ताका क्लीन करूंक लायिल्ली आसा आनी लोकांची कितें प्रॉब्लम आहा ती एज फास्ट हांव सॉल्व करून दितलो इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. माननीय आमदार प्रवीण भाई हांगा ही रोडाची जी प्रोटेक्शन वॉल आहा पळय ती बांदपाक हांगा हजर वले आमकां बरें दिसता की तेंचे जरी मंत्री मंडळ जरी ना तेंचे कडेन जरी ना तरी पूण तेंच्यांनी जी तेंची आमदारकी आहा त्या आमदारकीच्या त्या लेवलाचेर ते जे आतां तेंचें जें काम जें आहा पळय तें तेंचें चालूच आहा सगळीं जर सांगपाक गेलो जाल्यार ते स्टोरी खूब मोठी जातली कारण ते लांब वाडटले ताका लागून
त्यांचे जे कार्य आहा ते एकदम वाखण्यासारखे आहा. आम्ही तोखणाय करिना पण लोकांनी त्याची पावती तांकां फुडल्या हेका दिवपाची अशें माझे मत अशें सांगून माझे 2 शब्द सांगले. आयज जागा ही नागझर गांवान नागझर पंचायत क्षेत्रान आयज रिटेनिंग वॉल हांगा बांदतात आणि सादारणता हाजी लांबी 300 मीटर आसा आणि जवळ जवळ 20 लाखां वयर आसा. त्या कामाचे इनिशिएटीव आसा न्ही ते आमच्या प्रवीण भाई आर्लेकरान घेतलेले आसा. खरें म्हटल्यार प्रवीण भाई आर्लेकर आयज कितलीशीच कामां हांगा करता. फक्त एकूच जाता की ते आपलें नांव व्हडलें म्हणजे कितें तरी आपूण व्हडल्या गटाचें एडवर्टायज करिना पूण तांचें काम चालू आसा. उदाहरण दिवपाचें जाल्यार हांगाचो एक रस्तो आसा वारखंड टू शेमेच्या एअरपोर्टाक वयता तो रस्तो. त्या कामाचें सगळें जवळ जवळ जाल्लें आसा. फक्त पावस पडलो म्हणून तो आतां उरलेलो आसा नाजाल्यार ताचेंय काम जाल्लें आसा. इतली कामां जाल्लीं आसा. आयजच आनी पासून एका कामाचें भुमिपूजन जावपाचें आसा आनी अशीं कामां भरपूर चालू आसात. हांव सगळ्यांक विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी ही कामां लक्षांत दवरपाची भाईची आणि फुडल्या इलेक्शनाक तांचे फाटल्यान तुमी सगळ्यांनी रावचें अशें हांव तुमकां सगळ्यांक नमळान विनंती करता आणि म्हजी 2 उतरां सोंपयता. आमी हांगा नागझर गांवान आसा वारखंड नागझर पंचायत क्षेत्र. आयज एक उमेदीची खबर म्हणजे बरी न्यूज आहे आमकां आनी बरो दीस आसा की आयज आमी खूब दिसाचो डिमांड आमचो आसलो की हांगा एक रिटेनिंग वॉल जाय म्हणजे प्रोटेक्शन वॉल जाय. कित्या खातीर तर एक सगळे पोल बी आसा. रस्तो करचे टायमार आमी थोडे मातशे रोड वाडयल्लो तेका लागून हे पोल बी पडत आहा. गेल्या वर्सा हांवें 2 काडले आतां रिसेंटली फाटल्या विकान सुद्दां काडले आनी ते आमकां एक प्रोटेक्शन वॉल खरीच गरज आसले. सरान बरी इनिशिएटीव घेतले. तशेंच आमचे झेडपी हेंचोय बरो सपोर्ट आसा. आमच्या पंचायत मंडळाचो बरो सपोर्ट आसा आनी आयज हे आमी हेचें उद्घाटन करता. 300 मीटर लांब आसा आनी 38 लाखाचो ताचो एस्टिमेट आहा. आनी कॉन्ट्रॅक्टर आमकां एक बरो मेळ्ळो आहा. तेणी सांगलें इमिजिएट तुमी फक्त खांब्याचें शिफ्टींग बी आपणा आपूण फुडल्या 2-3 दीस आज हय प्रोटेक्शन हॉलाची गरज आसली आणि ती आमी फायल कितले दीस करताले पण सरान ती फास्ट प्रोसेस करून ती जाल्ली आहा आणि ती सगळ्यांना जर त्यांनी ताका सपोर्ट करून बऱ्या भशेन करून घेवपाची काय अडचणी करपाचे न्हू इतलेच हांव सांगता आणि 2 शब्द